डिपार्टमेंटान तुमचे कडेन पावला तो विषय हांव इतलेंच जाणा की ती म्हणजे जे थंय रावताले ते इल्लिगली तांणी बोरवेल केल्ल्यो. आतां सुरवातीक निग्लेक्ट जाले कित्या खातीर बोरवेल तांचे पुरतेच वापरताले. मागीर ते कमर्शियल ताजो यूज करपाक लागले की बोरवेलांतल्यान उदक कोणाक तरी विकपाक लागले. करताले ते कमर्शियल तुमकां रिपोर्ट येयला? ना रिपोर्ट न्ही. हांवें जेन्ना चवकशी केली तेन्ना वर्बली आयकलां हांवें आनी ताचे खातीर ते इल्लिगल एक्टिविटीज चलता म्हणून ते बंद केले. कारण तांणी WRDचें परमिशन बी घेतलें नासलें सो WRDन ते बंद केले आसतले. आमी आतां तांकां जर तांचें हें आसा जर जाय जाल्यार पळयतले आमी तांकां उदक दिवपाक ड्रिंकींग वॉटर सपलाय. फाटल्या लायन दिसांनी आसा पूण थंयसर थंयसर लायन आसा लागीं ती जी घालता थंयच्यान तुमची लायन वता? ना ती लायन आसा पळय न्ही ती मातशी वयर आसा एक्चुअली आसा. आनी पयलीं सुरवातीची हें बी तशें प्लॅन्ड हें ना सेटलमेंट झोनान बी घरां ना. पूण फाटल्या दिसांनी तुमच्या डिपार्टमेंटांनी गेल्ले ते उदकाचो विशय डिपार्टमेंटांनी गेल्ले. डिपार्टमेंटा कडेन हांवें विचारलें तेन्ना ही प्लॅन्ड किंवा ती म्हणजे परमिशन घेवन किंवा TCPचें हें घेवन केल्लेली न्ही. ती आफ्टर बाकीचे खूब तेंप रावले नंतर ती तशी रेगुलरायज जाल्ली घर आसता. पूण तेंच्यांनी अप्लाय केल्ले दिसता ना अप्लाय केल्ले म्हणल्यार ते बोरवेल तांकां ते करतलेच. आमी पळयताले की ताणें अप्लाय केले जर जायत कनेक्शनां कशें करपाचें ते पळयताले बुस्टर बी लावन ते वयर चडोवपाक मेळटलें. सो आतां केन्ना मेरेन तुका उदक मेळोंक शकता? ना ते आजून पर्यंत आमचे कडेन हें आयलें ना डिटेलिंग आयलें ना. हांव तुका सांगता तें जेन्ना हांवें पेपरार आयलें तेन्ना म्हाका हें फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तें तातूंत भितर कितें तथ्य आसा तें लीगल इश्यूज खूब आहात.